सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडके ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय, हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय, जिवाचो स्वास तातूंत भरलाय आनी अस्तित्वाक हाडलाय. जिवंत सर्वेस्पर देव म्हणून तुका नांव हाडला. अब्राहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव वय जिवंत आसतल्यांचो देव म्हूण तुका नांव हाडला. त्या पासत तुज्या त्या पदवेदार नांवा पासत आमी तुका अर्गां दिता. देवाचो देव तो रायाचो राय, तो धनयाचो धनी तो म्हूण तुका नांव हाडला. त्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. मलगड्या पुर्विल्ल्या काळांत जावन अजाप अद्भुतां विस्मित आनी आश्चर्यां तूं करनेलाय सर्वेस्परा. त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तुजी व्हड पदवी, अधिकार आनी जाणवाय तुवें हातीन घेतलाय आनी तुजी राजवडकी तूं चलोवन आसाय. वय सर्गा भाशेन ती थीर आसा म्हूण तुवें सांगलाय. त्या पासत आमी तुका अर्गां आनी होगलाप दिता. आदी आसुल्लोय, आतां आसाय, ससनाच्या ससनाक तूं आसाय. मात्र न्ही, ह्या घडये तूं तुज्या उतरा रुपार आमच्या मदेकात आसाय, आत्म्या रुपार मदेकाच आसाय. त्या पासून आमी तुका अर्गां आनी होगलाप दिता. तशेंच भोव मुगाळा बापा, परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिले आनी हो दीस कालतेपणान तुज्या पांयां दळा येवन तुका वळखल्या ह्या भावबणी भुरग्यां संग आतां मेळोन तुका आयकूंक आमकां फावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां आनी होगलाप दितना ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुका वळखून तुका आयकूंक आयल्या ह्या भावबणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या पांयां दळा समर्पण दिता. कित्याक तुज्या सिसा पेद्रून सांगलें उतर जावन आसा, तवळ तुमी वाट चुकून गेल्ल्या बकऱ्यां बरी आसल्यात आनी आतां सांगचें जाल्यार तुमी तुमच्या आत्म्याचो राखणो आनी गवळ्या सांगाता फाटीं परतयल्यात म्हणून. वय सोम्या, आज तुज्या सेवका मुखांत्र, तुज्या उतरां मुखांत्र आमच्या आत्म्याचो राखणो आनी गवळी जावन आसलो तुंच म्हणून आमकां तें सत तुवें उगडापें केलाय. आनी कशें एक नवेंच जल्माल्लें भुरगें बाळक आपल्या आवयच्या हाडद्याच्या त्या दुदाक चिडकोन रावता गे, तेच प्रकार तुमी आत्मीक जिणयेंत देवाच्या उतरांक आनी सदांक चिडकोन रावा म्हूण तुवें सांगलाय. वय सोम्या, आज आत्म्याचो राखणो आनी गवळी जावन आसल्यार तुका आमी चिडकोन रावूंक, तुज्या वेंगेंत आमी रावूंक जाय आशिल्ली हर एक रितीची कृपा आनी आदार तुवें तुज्या उतरां मुखांत्र सेवकां मुखांत्र आमकां दिलाय. आनी की चड आनी कृपा आनी आदार आमी मागूंक वेच्या पयले सोमी आमकांच आमी तुज्या पांयां दळा समर्पण दितना तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां दी. त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तूं आमकां बोर. वय आमचें तें आसलें भिरांत लज आनी खावजणी तूं काड. अस्कत काय पुरासाण न्हीद झेम काड. संवसारांतलीं चिंतनां आनी काळोख तूं काड. आनी ह्या वेळार आमची अंतस्करणां मोना तूं नितळ कर, काळजां तूं नितळ कर. तुजीं उतरां येवन बसोवंक तो जागो निर्मळ करूंक तूं आमकां फावो कर. तशेंच भोव मोगाळी माये, तुजो आदार आमी मागतना, तुजी ससाय आमी मागतना, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखून ताका साक्ष दितल्या, ताचें आराधन करतल्या, ताची सेवा करतल्या सर्व संता भक्तांक, देवदूतांक, आंज बडव्यांक, मालगड्यांक, पुर्वजांक, सोयऱ्याधाऱ्यांक, इश्टा मंत्रांक, संवसारांतल्या सर्व सेवकांक सांगाता घेवन तूं आमच्या सांगाता ये. आनी की चड आनी चड आमी ताका जेजूक खाल जावन जिवंक, कशी तो सरेस्पराक खालती जावन जीणभर जियेली देखून सरेस्पर तुज्या सांगाता आसुल्लो आनी सर्व खोट्या सक्त्यांचेर तुवें जैत चोवन घेतले. तीस पदव्यांनी सकत तुज्या पुता जेजू लागीं जावन तूं आमकां मागून दी. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आमकां ताळ्ळेंत व्हरिनाका आनी खोट्यात हांव आमकां राख. आमकां ताळ्ळेंत व्हरिनाका आनी खोट्यात हांव आमकां राख. ही उतरां सांगलेल्या जेजूक आयकून ताळ्ळ्यांचेर आनी खोट्यांचेर जैत जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भावा भयण्यानो, आयचें देवाचें उतर आमी आयकलें, आयची वाचपां आमी आयकलीं. वाडोवन येवच्या बियाची वपार. वाडोवन येवचें बी आनी बी म्हणल्यार कितें? देवाचें उतर. देवाचें उतर म्हणलें तें बी तुज्या आनी म्हज्या काळजांत पडटाना आमच्या आत्मीक जिणयेचो वाडावळ जाता म्हणून आमी आयकलें. वय मू पूण उपरांत फादर जेरीन सांगलें आमी बी घाल्ल्या वेळार खाण व्हरतलो एकलो येता म्हणून. वय गी, कोण व्हरता? बी घाल्ली खाण कोण व्हरता? एक 3 म्हयन्या पयलीं हांव, भाव नैझील आनी भाव प्रकाश आतां कुवेट आसा आनी शांती आमी 4 जाणां ब्रह्मावार कृशी केंद्र आसा थंय चांतार, थंय व्हडलो कृशी मेळा लागलो 3 दिसांचो. लाखांनी लोक आयिल्लो. कृशी मेळा म्हणल्यार तुमी जाणात, कोरोडांनी नाना रितीचे सस्यो, झाडां, बियां पुरो आसतात. वय मू
गेल्यात की कोणी कृषी मेळाक थंयसर पळोवंक आसा आनी विक्रेत्याक आमकां हाडूंकी आसा. जायत्या नमुन्याचे सस्यो, फुलां झाडां आनी तरकारीची झाडां हें पुरा थंयसर आसलें. आनी लाखांनी लोक आयिल्लो, जायतो लोक. मात्र न्हय हें कोरडांनी थंयसर बियां, सस्यो, भातां पुरा थंयसर आसलें. आमी पळोवन शांतीन कितें केलें, 4-5 पॅकेट बियो घेतल्यो. भाजयेच्यो, तांबडी भाजी, धवी भाजी आनी वांयगी हें पुरा बियो घेतल्यो, सुमार पॅकेट्यो हाडल्यो. आण 4-5 माडा काट्यार अशें उडयले उब्या रावन उडयले. उडोवन घेवन उदक सोडलें. 1 हप्तो जालो, 2 हप्ते जाले, 3 हप्ते जाले, 4 हप्ते जाले. ओ भाजी खंय आसा म्हूण सोदते आसा, भाजी येना. म्हणजे बी किरलो ना, भाजी येवना. सोदता काही येना. उपरांत आमचो भाव बॅप्टिस्ट हांगा आसा, ताज्या लागीं हाणें म्हणलें, अळे बाबा अशें बी व्हरून हांवें घाल्लें, तें किरलो ना म्हणटाना बाबा बॅप्टिस्टान म्हणलें. आनी परत्यान ताणें पुत्तूर तावन ताज्या गांवांत तावन ताज्या घरांत तावन थोडी बियां परत्यान हाडून दिली. आनी म्हणलें ताका, सांगलें खंय, शांती बी घालतना वयल्या वयर उडोवची न्हय, इल्ली माती उस्तून बी पोंदा पडाचे आनी माती धांपाचे म्हणलें खंय. बी खंय पडाचे, मातयेच्या पोंदा पडल्यार मात्र ती किरला जाता. आनी मुयो जावं दी, सुकणी जावं दी, चोरतेल्याच्या तोंडाक ते. आज देवाचें उतर म्हणलेली बी तशेंच आमच्या भायल्यान पडल्यार ती कांय उपकाराक पडना. काळजांत पडली जाल्यार मात्र ती चिग्राता आनी आत्मीक जिणेची वाडावळ तुका आनी म्हाका दिता. देखून ते कन्नडांत म्हणचें उतर आसा, ಈ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದ ಬೀಜ ಹಾಗೂ ಮನುಷ್ಯನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಒಂದಲ್ಲ ಒಂದು ದಿನ ಫಲ ಕೊಡುವುದು ಖಂಡಿತ म्हणून. या पृथ्वीचेर आनी भुमीचेर पडलेली बी आनी मनशाच्या काळजांत पडलेलें देवाचें उतर एक ना एक दीस तें फळ दिता खंडीत. पूण फादर जेरीनी आमकां सांगलें, पोडच्या जाग्यार तें पोडाचे आनी चोर व्हरतेल्याच्या हातांत तें मेळोवंक नजो. देखून सकाळीं जावन आमी ब्रदर विक्रमा मुखांतरी आयकलें, फादर जेरी मुखांतरी आयकलें, खाली बी जावनूच उरल्यार तुवें आनी हांवें पावना, तें किरलाजे, तें वाडाजे आनी फळ दिजे म्हणून आमी आज आयकलां देवाचें उतर. सासवाची एक दिशी बी तें बीच जावन उरली गी ना, मातयेन पडलें, किरलालें, व्हड जालें, सुकणीन बसलीं आनी जायत्यांक कितें फळ दिवंक पावलें म्हणून आमी आयकलें. आज फळ दिजे जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ती बी म्हणजे उतर चोर व्हरतेल्या हांव तुवें आनी हांवें पयलीं आमकांच राखाजी. देखून सांव पावलून एक उतर सांगलेलें आयका, एकच उतर आयका. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 4:20-7 वाच. एफेसियन्स चॅप्टर 4:27 वाच. सैतानाक तुम्ही इडेन्स दिनाका. सैतानाक तुमी इडे दिल्यार कितें करता सांगा. दिल्यार तो कितें करता. तुवें भोव कश्टांनी जोडलेलें जिवीत, देवाची वळख घेतलेली, सदाची वळख घेतलेली, एका घडये भितर तो नाश करतलो की ना. एका घडये भितर तुजी बी तो चोरून व्हरतलो. ह्या म्हयन्याच्या सुरवेर भयण ग्रेटा हांगा आसा. ह्या म्हयन्याच्या सुरवेची वस्ती ताणें केल्ली आनी कर्ण ताणें हांगा सांगिल्लें, सोम्या एक पालवाल्ली चिमणी जावन हांगासर आयिल्ली, पूण आज तुवें त्या चिमण्याक उजवाड दिलाय, म्हजो दिवो दिव्याक तुवें उजवाड दिलाय. देखून आज हांव आनी म्हज्या सगळ्या कुटांब तुज्या उतरांच्या उजवाडान जियेवन आसा म्हणून. देवाच्या उतरांच्या उजवाडांत तूं आनी हांव आनी आमचें कुटांब आसतना सैताना कितें आसा गी. ताका काही कारण्या चोर व्हरूंक जाता गी, जायना. देखून कन्नडांत तें एक उतर आसा, एक ಮೆಸೇಜ್ ಆಸ ಅಸಿ. ಗುರಿ ಇಲ್ಲದ ಜೀವನ ಶ್ವಾಸವಿಲ್ಲದ ಶರೀರದ ಹಾಗೆ म्हणून. ಗುರಿ ಇಲ್ಲದ ಜೀವನ श्वासविಲ್ಲದ. आता श्वासविಲ್ಲದ शरीर तुम्ही पळयला मू कशें आसता. उलयना आलेला आला ना मोडे वय मू. गुरी इल्लದ जीवन गुरी म्हणल्यार कितें कितें इंग्लिशांत कितें म्हणटा ते एम एम वय मू. हां एक हां आतां पळय आतां सांगता ना समजाता आमकां. आतां
भुरगीं आसा तरणाटी भुरगीं आसा तांचें एक हें आसता न्ही एक एम आसता 10व्या क्लासींत 90+% म्हाका हाडी जेच म्हणून वय मू वय की न्ही एक हट आसता ह्या सेकंड इयर PUCंत हांवें इतले पर्संट हाडी जेच बोर्ड एग्जामान ह्या MBBS मास म्हाका करीचेच ह्या नीट एग्जाम म्हाका बरोवंक बसाचेच ह्या CA पास हांवें करीचेच रात दीस वाचून या उपाशी रावन या पोत सोड तें कशेंय जावं दी पूण खरीचेच म्हणजे एक हट आसता वय मू आज तुज्या आनी म्हज्या आत्मीक जिणयेंत एक हट आसा जे कसलें हट तें सांगा पळया सैतानाक हांव विडे दिना कशें आमी ह्या संवसारीक जिणयेंत हट धरता म्हळ्यार एक गुरी आसता म्हळ्यार तशेंच तुज्या आनी म्हज्या आत्मीक जिणयेंत एक हें गुरी हें हट तुज्या आनी म्हजें आसा जे सैतानाक हांव म्हज्या जिणयेंत इडे दिना केन्नाय ते दळा मात्र तुवें तें कंतार म्हणयेत बाग मोजेंगे देवोर तें जेजून म्हाका सोडोवचें बाग मोजेंगे देवोर तें जेजून म्हाका परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या आज आमी तो पळयता वो पळयता म्हूण आमी भियेता पूण हांगा येवन देवाची वळख जावन सताची वळख जावन जाल्या उपरांत आमचो आत्मो सैतानाच्या हातांत वचून आमी घालो म्हणचे भिरांत आमकां आसाय परत त्या सैतानाच्या हातांत तुजो आनी म्हजो आत्मो दिलो म्हणची भिरांत आमकां आसा गी संवसारांतल्या खंयच्याय जाग्यार आनी खंयच्याय मनशाच्या हातांत दिल्यार तुजो आनी म्हजो आत्मो सुरक्षीत न्हय किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 1:5 वळयका संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाच्या सांताच्या ह्या जाग्याच्या हातार दिल्यार तुजो आनी म्हजो आत्मो सुरक्षीत ना Psalm 31:5 वाच तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो कोणाच्या हातांत घालता सर्वेस्पराच्या ह्या जेजूच्या हातांत तुजो आनी म्हजो आत्मो आसल्यार तुवें म्हाका सोडयलोय त्या दडा सैतानाक इडे आसा गी तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याचेर धूज म्हणटा गी आज मोगाच्या भावा भयणीन आत्मीक जिणयेची वाडावळ म्हळ्यार ह्या रितीर तुज्या आनी म्हजी जायची अशें तुज्या आनी म्हजी वाडावळ जायची अशें तुवें आनी हांवें वाडोवन येयची आनी ते दळा पळया दावीद राय कितें म्हणटा किर्तनाचो बूक अवस्वर 108 13वी वळ वाच Psalm 108:13 वाच देवा सवे आमी जैत जोडतेली हांव कोणा सवें जैत जोडतेले हांव ओडल ही बहीण मोंती सकाळी म्हणून उब्या रावल्यान तिणें जेजूक अर्घां दिलें आनी जेजूक अर्घां दितना तिणें म्हटलें सोम्या जायते वर्सां तुजी वळख नासतना संवसारांत हांवें विबाडल्यान हांवें फाड केल्यान पूण आनी मुखार कितले कश्ट आसूं दी पिडा आसूं दी दूख आसूं दी हर एक दीस हांव तुजे सांगाताच जियोंक आशेता तुका सोडना हांव जियोंक आशेना म्हणून तिणें मागलें आनी मागलें मात्र न्ही ती पडल्या तिच्या बँकांत दूख आसा जाल्यार ती घेवन ती आयल्या कश्ट आसात वय संवसारांत आसात की नात सगळ्यांगे आसात कशें एक बरो डॉक्टराच्या भोंवारी खंय गेल्यार पिडेस्त चासतात पळया तशें एका बऱ्या मनशाच्या भोंवारी खंय गेल्यार खोटेच मनीस आसतात कोण आसतात डॉक्टराच्या भोंवारी पिडेस्त आसतात आनी एक बऱ्या मनशाच्या भोंवारी खोटे मनीसच आसतात पूण तूं आनी हांव सर्वेस्परा सांगात आसा जाल्यार खंयच्याय खोट्या मनशाक तुवें आनी हांवें भिवची गरज आसाय ना मोगाच्या भाव भयणीनो कोणाय की भिवची गरज ना आज ही तुज्या आनी म्हजी वाडावळ अशी जावन वचाची असलें भाग तुका आनी म्हाका मेळाची ताजे सांगाता रावन तुवें आनी हांवें जैत जोडीची फादर जेरिनाच्या पयलें सांगलां हांगा खाली शुक्रारा शनिवारा येवन आनी वस्ती करून आमी खाली हाजीर घालून गेला पावताय सांगा न्ही खाली हाजीर घाला पावता गी पावाना जैत जोडीचे जिवीत जोडीचे मोगाच्या भाव भयणीनो ही उर्बा तुका आनी म्हाका आसाजी
काय आजिरी घाल का हांवें जायना कितल्या बरें ब्रदर विक्रम आमकां सकाळी पात्रांवां सांगलें बरें फावंडेशन घाला म्हणून ಒಂದರಿಂದ 7 काय उपकारतागी प्राथमिक शाळे उपकारतागी 1ರಿಂದ 7 सर्टिफिकेट घेऊन वसा काम मेळटागी मेळना प्राथमिक तुझ्या शिक्षणाक बेले ना व्हॅल्यू ना म्हणताना देवाचे उदर खाण तुका म्हाका कशें दिला मागीर पात्रांवां सांगलें न्ही की PhD करा MBBS करा इंजिनियरींग करा ताका बेले आसा की ना आसा वाडोवन वचोन दी व्हड जावन दी मजबूत जावन दी त्या झाडा बेले आसा म्हटलें कित्याक आमच्या लागीं आमी तितल्याच उरता 1 कोरिंथीयन्स 2:10 वाच कोरिंथकारांक बरयली पहिली चिडवस्वर 2 आनी 10 वळ वाच पूण आपल्या पवित्रत्म्या उदेशी आपल्या पवित्रत्म्या उदेशी देवान आमकां हा. हो संगती उडाप्यो केल्यात हांगा कितले जाण शिकोवन दितेले आसात हांगा 4 जाण शिकोवन दितेले आसात वय मू पयले कोण फादर जेरी आनी फादर जेरीन तुमकां जायत्या पटी सांगलां 3 ग्रॅज्युएशन 4 डिप्लोमा आनी फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी केल्ले पुरा सर्टिफिकेट पोटली बांदून खंय घाल्यात उज्यांत लासून उडयलात म्हणून वय मू आनी आमी ते एक भाऊ काही येना वय मू लासूंक काय आसा करूंकूच ना लासचें घाल कसरो आसल्यार न्ही लासचो वय मू आमच्या लागीं काय ना मोगाच्या भावबडिनो जीवी जीवी साक्ष तुमचे मुखार आज आमी तुमकां ह्यो संगती उगडाप करता हें बळ खंयचें ही सकत खंयची ही जाणवाय कोणाची पवित्र आत्म्याची आज आमी हांगा येवन कितेंय तुमकां सांगता ह्या उगडाप करता ह्या तुमकां धैर्यादी करता जाल्यार तें आमी न्ही बगार देवाचो पवित्र आत्मा आमच्या मुखांतर हें उगडाप करता आनी आमी इतल्याच रावल्यार पावना म्हणटा मुखार वाच कित्याक पवित्र आत्मा सर वस्तूंची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सोदना करता खाली पवित्र बायबल वाचल्यार पावना खाली तुवें बसून देवाचे उदर आयकल्यार पावना मोगाच्या भाव भयणीनो इतलेंच पावना पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी देण्यानी तुवें भरून देवाच्या गुंडायाच्या संगतीची सोदना करीचे म्हणटा बायबल खाली इतलेंच भावाना देखून ब्रदर विक्रमान सकाळी सारकें सांगलां आमचे खाली चालती मागणी आमोरी या तेर्स या कितें आमी मागणी म्हणटा ती पावतात गी ती पावना देवाच्या गुंडायाची सोदना करीची स्वताची सोदना करीची देवाचे उदर वाचून आयकून ताचें ध्यान करून आमी गुंडायक वसाची म्हणटा कित्याक त्या दळा मात्र तुका आनी म्हाका जिवीत आसा आतां त्या मायन साक्ष दिली वय मू साक्ष दितना उर्बेन भरून तिणें निमाणें कितें उदार म्हटलें तुमी आयकलें गी देवाचे उदर वासा आयका आनी त्या उतरांचो नियाळ करा म्हणलें आयकलें गी ना त्या मायन सांगलें देवाचे उदर वासा आयका नियाळ करा ध्यान करा त्या दळा देवाच्या स्वताच्या गुंडायक तूं आनी हांव पावता इतलेंच पावना मोगाच्या भाव भयणांनो आमची आत्मीक वाडावळ जायची कितल्या बरें पात्राबान विक्रमांचो आनी आमचोच दाखलो दिलो वय मू आमी काय पयशे दिवन हाडलेले प्रिचार गी हांगा न्ही हांगाच येवन देवाचे तर वाचून आयकोन मोतीन धरन हा दिवची उर्बा पळया न्ही कशी वाडावळ पळया कित्याक वाचताना आमकां समजलें इतल्या भावाना आयका तरी समजलें इतलें भावाना आतां दिवंक सुरू करतना इतलें भावाना आनी की बऱ्यान बरें करन कितें करीचें दिजे देवूक सुरू करतना मोती घे येता इतलें दिल्ल्या भावान आणखी गुंडायक वसायचे आणखी जिविताक लागीं सराची आज त्या उजवाडाच्या आत्म्यान तुवें भरताना त्या पवित्र आत्म्याचो प्रकाश तुजेर आनी म्हजेर आसताना ती देणी आसतना आमी गुंडायक वचून ताची सोदना करता या ब्रदर आमचो ह्यो आसा भाव सुनील केदाळारी ताणें अर्गां दिताना तुमी आयकलां जाल्यार ताणें म्हणचीं उतरां दैत्य लिपोवन आसलेले घूट मिस्तेर आनी सतत तुवें तुज्या सेवका फादर जेरी मुखांतर उगडापें केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा वय मू वय गे न्ही आमकां कितलीशीं लिपोवन आसली सतां आनी घूट फादर जेरी मुखांतर पवित्र आत्म्यान उगडापें केलां गी करुनात आज आमी धैर्यादीक जाल्या गी जावना लिपोवन आसलेले घूट मिस्तेर आमच्या धर्मान जातीन पुरा लिपोवन दवरले पूण हांगा उगडापें केल्या उपरांत आमी कितली धैर्यादीक पळया मोगाच्या भाव भयणांनो आत्मीक वाडावळ ते दळा तुजी आनी म्हजी जाता पेद्रूचें पयलें पत्र 2 दुसरी वळ आयका
1 Peter chapter 2 verse 2 वाच. नव्याच जन्मल्या बाळका बरी नव्यांच जन्मल्या बाळका बरी. अपूट आत्मिक दुधाक मात्र तुम्ही लालया. नव्यांच जन्मल्या बाळकांक तुम्ही पळयला अंगी. आता बाळकांक जन्म दिल्ल्या बहिणी जायत त्या आसात वैमू आसात की ना. जन्म दिला की देऊ ना. नवीनच जन्मल्ली बाळकांक कितें करता सांगा. आपट्ट दुधाक आपल्या आवयच्या दुधाक हळद्याक ती चिडकोन असतात गॅसानांत. तांकां त्या दुधाची गरज आसा. ब्रदर विक्रमाने एवढं सांगलें भुरग्यां जल्माल्या की संवसारांत दुधाची गरज आपल्या आवयच्या हळद्याक ते चिडकोन आसता भुरगें. ಹೊಸದಾಗಿ ಹುಟ್ಟಿದ ಮಗು ತನ್ನ ತಾಯಿಯ ಎದೆಯ ಹಾಲಿಗೆ ಅಂಟಿಕೊಂಡಿರುತ್ತದೆ. ಹಾಗೆ ನಾವು ಸತ್ಯದ ಮಕ್ಕಳು ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ಅಂಟಿಕೊಂಡು ಇರಬೇಕು ಅಂತ ಕನ್ನಡ ಅಂತ. ಹೇಗೆ ಇರಬೇಕು? अंटीकोंडू इराबेकू. चिडकोन रावंका तुया नेवे या स्वताच्या उतरांक मोगाच्या बाबडीनो देवाचे उतर म्हळ्यार बियेक तुया नेवे चिडकोन आत्मीक जिणेंत कशें एक ल्हानशें बाळशें जल्माल्लें बाळशें आपल्या आवयच्या हळद्याच्या दुधाक तें चिडका जागे त्याच प्रकार देवाच्या उतरांक तुवें नेवे चिडकोन आसाची. ना जाल्यार तुज्या आनी म्हजी आत्मीक वाडावळ जायना मोगाच्या भाव भयणांनो, जायना. पळय आनी ह्या खातीर कितले कश्ट दूख विघ्न वरां तुका आनी म्हाका येवं दी. आमी सोडनो सोंग नजो. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:5 ओळ आमी सोंड वसाना. पळया गलेशियन चॅप्टर 2:5 वाच. पूण खरे सुवार्थाचे शिकवण खऱ्या सुवार्थेची शिकवण तुमचे मध्ये राखून वरचे खातीर तुमचे मोदे राखून व्हरचे खातीर ह्या मनशांक आम्ही एक घडीभर सहित सोडून दिले ना. एक घडी सहित आम्ही सोडून दिले ना म्हणता सांग पाऊल. गेल्या त्या अवस्थेरेंत बुधवारा दीस फादर जेरीन आमकां अवस्थेरेंत आसल्ल्यांक सांगलां 25 वर्सां ह्या बऱ्या कामांत ह्या देवाच्या सेवेंत ते आसतना जायतो विरोध आयलो, दुस्मान आयले, जायते उपराटे रावले. तांकां पुरा भियोवन ह्या तांणी सांगलें आयकोन तांकां पुरा पाटी दिवंक हांव गेल्लो जाल्यार हांव कोवळोन आनी चिवळोन बागोवन वयता आसलो म्हटलें ताणें. पूण पाटी दिवंक गेले की कोणाक सोडलें पाटी दिवंक? सांग पावली एंत सांगता मोगाच्या भाव भयण्यानो. या सुवार्थेच्या कामांत देवाचे राज प्रगट करच्या कामांत जायते ताका विरोध आयलो, आड रावले, रावोंक पळयले. पूण तो म्हणटा आमी कोणाकच सोडन दिलें ना म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार ताची आत्मीक वाडावळ जेजू ते अशी जाल्ली की कसले कश्ट दूख विघ्न वरां सोसूंक तो तयार आसलो की ना आसलो. सोडून दिवना. आमकां बॉम्बे तावन आमचो भाव मायकल आनी मेरी बाई बॉम्बे तावन आयल्यान ती येवच्या आदले दिसच तिच्या पांयांचेर ऊन उदकाचे ते काले आसा काले म्हणटात म्हणून हांव नेणा. ऊन बॅग म्हणी आमी ते ऊन बॅग तिच्या पांयार दवरून दुखता म्हूण सांगल्याक सुनेन बोरण दिलें उदक सळसळ्ळें आनी तिणें दवरिलें. बरें जाता म्हूण थंय सोंड सोडलें. मागीर येदो होडलो तिच्या पांयांक तो बोको येवन तें फुटोवन उदक सगळे वस्त रेतेरींत पुरा तिच्या पांयांत उदक गळोवन आसलें. जाल्यार इतलें दुखल्यार तापान ती न्हिदोवन आसल्यार दुसरे दीस उठले आनी ट्रेन धर शिदा ती गांवांक आयली. एक पटी रेतेरीक नांव दिलां, म्हज्या जेजू सवय रावोंक नांव दिलां. ते आपूण सोंड सोडिना म्हणून ती आयली घेवनात. आयली हांवें कित्याक जाल्यार दाखले तुमकां दिवचे की म्हणल्यार आमी सोंड सोडूंक नजो मोगाच्या भाव भयण्यानो. अडकळ आयली, विरोध आयलो, तो वचनाका म्हणटा, वचनाका म्हणटा. ना, एक पटी सुवार्थेक साक्ष दितेल्यानी कोणायकी सोंड दिवंक नजो म्हणटा. आज असले हांवें तुमकां सांगलें गुरी हें गुरी आसाचे, हें एम आसाचे, हें साधन जायचे. हांव सैतानाक कितें दिना, हांव सैतानाक कितें दिवचो ना मोगाच्या भाव भयण्यानो. आमी सोंड सोडूंक नजो. एकलो जड्ज आसलो खंय आनी ह्या जड्जान एका मर्डर केल्ल्या अपराधीक साक्ष्यो वकिलांनी वाद विवाद केलो. सगळें जालें उपरांत निमाणें हाका फाशी म्हणून ताणें डिक्लेअर केलें. आतां तुमी जाणात फाशी म्हणून सांगल्या उपरांत एक निमाणी आशा इसारतात वय की न्हय.
जडजान विचारले खंय अळे तुका फाल्यां पाशी आसा तुजी निमाणी आशा कितें म्हूण तुवें संगीत गी आसा गी म्हूण वय वय आशा आसा संगीत घे म्हणटाना हांव सांग म्हणलें अळे सर म्हजी एक आशा आसा ती आशा कितें गी म्हळ्यार तुज्या एका दुवे लागीं म्हाका खादार जावंक आसा तुज्या दुवे लागीं 10-12 भुरगीं करूंक आसात आनी त्या भुरग्यांचे खादार जावंक आसा आनी तांकांय भुरग्यांक भुरगीं जावंक आसात सगळ्यांनी तुका आबा म्हणाचे तुका आजो म्हणाचे आनी हांवें तुका मांव म्हणाचे ही पुरा म्हजी आशा आसा आनी म्हज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक काजार जावन तांची म्हाकाय नात्रां पळयता वरे म्हाकाय जिवोवची आशा आसा ही पुरा म्हजी आशा आसा पुरा करूंक तुका जाता की म्हणटाना जड आतां तुमी हांसतात म्हळ्यार सांगतना घट्ट हांसलो खंय घट्ट हांसोन घेवन निमाणें सांगलें खंय अळे ताजी आशा पुरा करूंक म्हाका मन आसा पूण म्हाका दुचू ना ताका होरा आनी पाशेर चडया म्हणून म्हाका ना देखून ताका होरा आनी पाशेर चडया म्हटलें खंय हांगा चोरांनी सोंड दिवना पूण जडजांनी सोंड दिलें हांवें तुमकां आसोंक सांगचें न्ही हट पळया हांगा चोरांनी सोंड दिवना पूण जडजांनी सोंड दिवना ताणें आज असलें हट म्हळ्यार हे मोगाच्या भाभयण्यानो ह्या खामांत कितेंय जावं दी 2 Thessalonians chapter 3 verse 13 वाच 3 आणि 13 वाच पूण भावा बहिणीनो बरे आदारचे केदीन सोडचे नाही बरे आदारचे तुम्ही केदींच सोडचे बरे आदारचे आम्ही केदाळाय धरचे नाही म्हण ऐकाले गी कशें ऐकाले बरे आदारचे सोडचे नाही ते कोण धरा आनी पाद्राबान कितल्या बरें बरयलां पळया हातांक म्हज्या बळ दे पांयांक म्हज्या त्राण दे कोडेक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दे पांयांक म्हज्या त्राण दे कोडेक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक जाणवाय दी म्हाका बरें करूंक उजवाड दी म्हाका आनी खोशी तुजी स्विकार करूंक म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्टो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू संवसारांत मस्त आसा मोगाच्या भाव भयणांनो जायतें आसा पूण बरें म्हणचें मस्त आसा की भोवणें आसा ते इंग्लिशांत सांगचें तुमी आयकलां जावंक पुरो रियल रॅर फेक एवरीवेअर म्हणून आयकलां रियल रॅर फेक देखून मोगाच्या बाबडीनो बरें करचें म्हणल्यार तितलें सोलीस ना बरें करतले तुका मस्तू मेळना ते हांगाय बसून आसात 300 वर एक आसोंक पुरो पूण सगळीं बरें करतेलीं नात हांव धैर्यान सांगता सगळीं बरें करतेलीं नात सगळें बरें उलयतलीं नात सगळें बरें सांगतेलीं नात देखून जर तुज्या लागीं बरेंपण आसा बरें करचें आसा जाल्यार तें तुवें सोडचें न्ही हट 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 तर सोडिना बरें करचें आसा म्हजे लागीं एक गूण एक सकत आसा आनी ही सकत हांव आज हांव सोडिना म्हणून देखून जायत्या फावटी फादर जिरीन सांगलां बऱ्यांतलें बरें म्हणल्यार कितें म्हणून कितें बऱ्यांतलें बरें म्हणल्यार देवाचें खंयची सर्टिफिकेट न्हय मोगाच्या बाबून हें करचें हें बरें काम करचें तुका उर्बा आसा करनासाय आदार दिवनासाय सांगात दिवनासाय उखलून धरनासाय तर हें सोडिनाका बरें करचें मुखार कर म्हणटा देखून कन्नडांत एक मॅसेज आसा अशें म्हणटा ನಿನ್ನ ಹಣದ ಮೇಲೆ ನಂಬಿಕೆಯನ್ನು ಇಡಬೇಡ ನಿನ್ನ ನಂಬಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಹಣವನ್ನು ಇಡು ಅಂತ समजताय कन्नडा म्हणजे दुडवा वयर भावाडता वयर दुडू दोर कितें समजलें तुमकां दुडवा वयर भावाडता आसा जाल्यार आमचो मागीर बरें करूंक जाताय तुका आनी म्हाका जायना
पूण भावार्था वयर तुवें दुडू दवरल्यार तुज्या लागीं इल्लोस आसल्यार पुरो. जर 1 रुपया तुज्या लागीं आसा आनी तुज्या जेजू जर तुका भावार्थ आसा जाल्यार त्या रुपयान तूं काम सुरू कर, बरें करूंक सुरू कर. तें काबार जातलें गी, तें केन्नाय काबार जावचें ना मोगाच्या भाव भयण्यानो. देखून बरें करचें मन तुजें थंय आसा जाल्यार जायतें जायचें म्हणून ना, इल्लेशें जाल्यार पुरो. तें इल्लेशान तुवें बरें करूंक सुरू जाता, तें बरें करूंक जाता. देखून आज तुका आनी म्हाका हें देवाचें उतर सांगता. ती ओळ एक परत वाच भावा. पूण भावा भयणीनो, भावा भयण्यानो, बरे आदारचे केदीन सोडचे न्ही. बरें आदारचें तुवें आनी हांवें केदींच सोडचें. कितले अडखळ येवं दीत, दुस्मान येवं दीत, विरोधी येवं दीत, चाडयो खबरो करूं दीत, पण तुवें आनी हांवें तें सोडचें न्हय. देखून म्हाका फादर जेरीतावन इतलें प्रेरण मेळ्ळां म्हणल्यार तांणी तें पयर बुधवारा सांगिल्लें उतर म्हज्या मदीं कशें हांवें खंचयलें. वयनींगी 25 वर्सां जावन कितलो विरोध, कितलो उपराट आनी कितले दुस्मान, कितली निंदा हें पुरो आयकून तांणी हें बरें करचें सोडिल्लें जाल्यार आज हांगा हॉल भरून लोक आसता आसलो गी. आज आमी ह्या प्रकार धैर्यादीक जाता आसलें गी. जेजूच तूं तुज्या आनी म्हज्या आत्म्यांचो राखणो आनी गवळी म्हण तुका आनी म्हाका समजाता आसलें गी. ना मोगाच्या भाव भयण्यानो, हें बरें करचें तुवें आनी हांवें ब्रदर विक्रमानी सकाळीं सांगलां. काली पिडे खातीर, काली एका गरजे खातीर, काली तुज्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर हें मागणें तुका आनी म्हाका जावंक नजो. हें जायचें तुवें आनी हांवें बरें आदारच्या खातीर, हेरांक बरेंपण जोड दिवच्या खातीर आनी हेरांकी तुवें आनी हांवें मार्गदर्शन जावच्या पासत. ते दळा मात्र देवाच्या उतराची बी तुजे थंय वाडावळ घेता, जड जाता, फोळ जाता. जो हांवचो वांजेला वसवर 15-16 वळ वाच. जॉन चॅप्टर 15:16. वाडोवन येता, बरोवन येता आनी फोळ दिता, बरें कर तुवें मुखार सरताना. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यार. हांगात आसल्यांक धरया. कोणें पादर जेरीन फोन करून आपयलां गी तुमकां? ना वय न्हू. कोण्या फोन केला येवंक? न्हिदुल्या कडेन सांगलां जावंक पुरो न्ही गे. फाल्यां रितीरीक वसाजे. कोणें सांगलें? पादर जेरीन फोन केलाय, म्हज्या नंबर म्हणी आयलाय, हांवें करूंक ना. आज मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज जेजून तुका आनी म्हाका विंचून काडला. हांगा येवन न्हीद काडूंक न्हय, कदेल उन करूंक न्हय. तुका आनी म्हाका विंचून काडला काला म्हणटा न्ही कुरवंक आनी शेणोवंक न्हय. तुका आनी म्हाका विंचून काडला कित्याक आज आयचें उतर तें बी आनी बी तुजें थंय पडोवन वाडाचें पोळ दिली जाल्यार आयचें उतर. मुखार वाच. तुम्ही भायर सरून वचून फोळ दिजे. बाबा रुडॉल्फान कितल्या बरी साक्ष दिली वय न्ही गे. फादर जेरीक भायर गेल्लें बरें जालें म्हणलें. आयको ना तुमकां? फादर जेरीक भायर घाल्लें बरें जालें. भायर घाल्ल्या वरवीं, भायर पडल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका हें पोळ मेळ्ळां गी, मेळो ना. म्हाका त्या भावान साक्ष दितानाच जेजून म्हाका उगडापें गेलें. आमच्या पिर गजात हांव न्हू, जातीत हांव, धर्मांत हांव भायर इल्ल्या शिवाय तुवें आनी पोळ दिवंक हें एक म्हाका सत्य. साक्ष आयकतच म्हाका उगडापें जालें. आमी भायर इल्ल्या शिवाय पोळ दिवंक आतां चिंता न्ही तुमी. घरांत बांदरी घाल न्हिदा कांय जोडूंक जाताय. पोळ दिजेल्या खंय वसाचें, घरांत हांव भायर पळय न्ही गे. देखून बाबान उक्त्यान सांगलें, या फादर जेरीक भायर घाल्ल्या वरवीं, ते भायर आयिल्ल्या वरवीं आज फोळ तुका आनी म्हाका मेळ्ळां गी, मेळो ना. मेळ्ळां गी, मेळो ना. ना जाल्यार उडोल. कोणें सांगिल्लें तें? ब्रदर स्टॅनी वस्ते तरी सांगलें. सोरो पिवन येदोळोरेक मोरोन कुसोन हाडां कुंबू जावन पावडराक यूज करी येत आसली म्हणून. पावडर करूंक यूज करी येत आसली म्हणून. आज तांणी पोळ दिल्ल्या वरवीं तांचे मुखार आमी पोळ दितां की दिना? तुमी दिवंक आसा की ना? काली कोणी घेवन रास करची मात्र गी. पळया न्ही गी देवाचें उतर कशें मोगाच्या भावभयणीनो. भायर येयचे, किरलाचे, भायर वसाचे, वडाचे आनी पोळ दिजे. पोळ दिजे मात्र न्ही मागीर उरचे तसले फोळ दिजे वय कसलें पोळ न्ही, उरचें तसलें पोळ म्हूण हांवें तुमकां नेमल्या. आतां आमी कृषी पुरा कृषी करतलेच वय मू. केळीं आसात, आंबे आसात, पोणोस आसात, काय म्हणी उरता गी. कितले दीस दवरयत? लोणच्या मिडयो लोणच्याक घाला, मिठाक घाला, कितलीं वर्सां दवरयत? एक 4 वर्सां दवरयत वय मू. मागीर उरताय. म्हजी व्हडली माय आसतना 4 वर्सां वरें उरतलें. त्या वेळा बुयांव आसलें तुमी जाणात वय मू. बुयांवान तूं 4-5 वर्सांचें लोणचें वरें मेळटालें. मागीर तें कितें जातालें?
बुकटो येवन गी मी आनी काल्यान जावन वेताले तर उरच्या तसलें फळ म्हणल्यार कितें संवसारांतल्या खंयचें फळ उरना उरच्या तसलें फळ म्हणल्यार तुजें आनी म्हजें जिवीत मोगाच्या भाबडीनो जे जिवीत तुवें हांवें जेजूच्या उतरा मुखांतर जेजूचेर भावार्थ दवरून जोड घेतलां तें खंडीत उरता की उरना तें खंडीत उरता तें उरचें तसलें फळ तुवें आनी हांवें दिजें मात न्ही ते दळा तुवें आनी हांवें पळय आनी गे जेजूच्या एकवटांत रावन आमी कितेंय मागताना तेंय दिता म्हणलां वास मुखार अशें म्हज्या नांवान अशें आतां पळय आनी गी जेजू थंय उरोन फळ दिवन म्हज्या नांवान ताजे सांगाता रावन ताच्या एकवटांत आसून आमी कितेंय मागताना बापा लागीं आ? तुम्ही मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो हाज्या बदलाक आमी कितें करता मागण्या घेताना ओ खंय वयता रे आंद्रो तिके राव रे म्हज्या खातीर एक तिक्के माग रे म्हणटा आमी पळय मू कोणी मागण्यांक वेतेलें आसल्यार बाय तिक्के राव म्हज्या खातीर एक म्हजे मागणें एक विनवणी आसा ते इस्मालाक डब्बो येता पळय तातूंत घाल सोड म्हणटा न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो ताजे संगी रावन फळ दिवन तुवें आनी हांवें मागताना कोणाय की मागा म्हूण सांगची गरज आसाय ना म्हज्या नांवान जेजूच्या नांवान तुमी मागताना म्हज्या बापा लागीं मागताना सगळें दिता म्हटलां सगळें आज तसली जिणी तुज्या आनी म्हजी आसाचे गांतकारांक बरयलें पत्र आवास्वर 2:14 ओळ कोण जेजूक वळखना तांकां सोड सोडा कोणा थंय देवाच्या उतराची बी ना वाडावळ जावना तांचे तोंड भायर येया गलेशियांचे 2:14 वाच पूण सुवार्तेच्या 7 प्रकार सुवार्तेच्या 7 प्रकार ते शीद आसलानात ते शीद आसलानात म्हूण म्हाका दिसतच सगळ्या हुजीर सगळ्या हुजीर केफासाक हांवें म्हळें केपासाक म्हणटा सांग पावलो जर जल्मान जुदेव जावन तूं हा. जुदेवा बरी न्हय हा बगर हेर जातींच्या बरी जियेते जाल्यार जी येताय जाल्यार तुवें हेर जातींच्यांक जुदेवा बरी जिवंक बोळ करचें कशें म्हज्या बायलेक आनी भुरग्याक हांवें सांगलां बायलांक आसा भुरगे ना पण तांकां हांवें सांगलां देवाच्या उतरा प्रकार ह्या सुवार्ते प्रकार 7 प्रकार तुमची जिणी ना जाल्यार आमी ते गाणी सांगात जियोंक जायना आमी आसची तेगांच 3 बोर्डांच ह्या 3 बोर्डांक उरलेल्या 2 बोर्डांक हांवें सांगलां ह्या सुवार्ते प्रकार तुजें कॉलेज तुजें बूक आनी डिग्री म्हूण तुवें तुज्या संवसारान जियेल्यार आमकां तेगांक सांगात जियोंक आनी तुजी मोडकी आनी कुंडले म्हूण तुवें इंगड गेल्यार आमकां सांगात जियोंक जायना हांगा सांग पावल तेंच म्हणटा क्रिस्ताक साक्ष दिनाय जाल्यार हे सुवार्ते प्रकार तुजी जिणी ना जाल्यार आमी सांगात जियोंक जायना आज जायत्यांची आत्मीक वाडावळ कित्याक ना ब्रदर विक्रमान सांगलां हांगा आयल्यार जेजू भायर गेल्यार परत तेंच त्या खातीर तुज्या आनी म्हजी आत्मीक वाडावळ जायना आमी भावार्थांत घट ना पवित्र आत्म्याची देणी तुज्या आनी म्हजे ते वावर खरी नात देखून मोगाच्या भाव भयणांनो देखून सांग पावलो असल्यांक हांव विंगड जाता तसल्यांक तो विंगड करता ताणें सुवार्ते पासत कोणाकी सोंड दिलें ना आनी सोंड दितेल्यांक ताणें मदेगात इडें दिलें की ना दवरूं ना ताणें जायत्या बोटी फादर जेरीन सांगचे तुमी आयकलां भाव जावं दी भयण जावं दी आवय जावं दी बापाय जावं दी भुरगे जावं दी घोव जावं दी बायल जावं दी कोणी जर क्रिस्ताची शिकवण आयकना जाल्यार तांचे सवय तुवें संबंध दवरूंचो न्हय दवरिताय जाल्यार तूं सैतानाक इडें दिवन आसाय सीधा उतार सैतानाक इडें दिनाका म्हणलेलीच शिकवण म्हजी आनी तूं अशें आसाय जाल्यार तुज्या जिणेंत सैतानाक तूं इडें दिताय तुजें जिवीत तो खाण व्हरतलो मनशांच्या भियान आजादाच्या भियान ताका इडें तूं दिताय आनी तुज्या जिविताचो तो नाश करतलो देखून सांग पावलून तसल्यांक आपणा सांगता आपणा मदें दवरून घेतलें ना मोगाच्या भाव भयणांनो सुवार्तेचें काम रावल्यारय होडना पूण पडकी रे नाका म्हणलें ताणें कोण नाका म्हणलें पळय न्ही गी कोणेय जे सैतानाक देंवचाराक इडें दिलां ते ह्या सुवार्तेंत नाका म्हणलें सांग पावलून आज तुजो आनी म्हजो तोच मनोभाव देखून उडोली फादर जेरीन सांगलें रेतीर एकल्यान 2 जाणांनी केल्यार पावना सगळ्या कुटुंबान सांगाता मेळोन हे 7 जाणां जायचे ना जाल्यार तुमी इल्लेशें जोड घेतलां तेंय जिवीत देंवसार तुमच्या तावन काण्ण व्हरतलो म्हणून आयकलां आयकोना आयकलां आमकां ह्या प्रकार 7 तुवें हांवें रावल्यार मात्र जाता मोगाच्या भाव भयणांनो ह्या प्रकार तुवें हांवें 7 साक्ष दिल्यार मात्र हे 7 उखलून धरल्यार मात्र तुका आनी म्हाका जिवीत आसा
देखून जेजून म्हणले न्ही गे मातेवाचो वांजेला वसवर 13वी ओळ वाच मॅथ्यू 6:13 वाच आमकां ताळण्यांत वरिनाका आमकां ताळ्ळेंत वरिनाका आनी खोट्यातावन आमकां राख. ब्रदर विक्रमान कितल्या बरें सकाळी सांगला खाली आमचे मागणे खाणाचे बसत जेवणा बसत न्हेसना बसत या गरजे बसत या खाली पिडा गुण करचे बसत जावन जो म्हणला वय मू ऐकाला मू तशेंच पळया न्ही गे आत्मीक वाडावळ पळया कशी म्हणून कित्याक म्हळ्यार रे खाली खाण जेवण भलायकी म्हळ्यार तो खाली कुडी खातीर जियेता वय मू वय गे नाही आतां हांगा जेजू कितें म्हणटा परत वाच आमकां ताळण्यांत वरिनाका ताळ्ळेंत वरिनाका आनी खोट्यातावन आमकां राख. पळय तुज्या मागण्यान तुजी वाडावळ जायची तुजी प्राथमीक मागणी वचून मागण्यान तुज्या वयल्या हंताक वसाची म्हाका ताळ्ळेंत वरिनाका आनी खोट्यातावन राख म्हणटाना तुका कुडीची खंत ना संवसाराची खंत ना पिडेची खंत ना तुका आतां खंत आसा तुज्या जिवाची आनी आत्म्यांची वय गे न्हय वय तुज्या जिवाची तुका खंत आसा देखून जिवाक म्हज्या ताळ्यांत घालनाका म्हज्या आत्म्याची म्हाका खंत आसा देखून खोट्यात जावन त्या सैतानात जावन त्या आत्म्याक राख म्हणचे मागणें तुज्या आनी म्हजें जायचें मोगाच्या भाव भयणांनो कितल्या बरें ब्रदर विक्रमान सकाळींच सांगलां तुज्या आनी म्हज्या मागण्यांची वाडावळ जायची आत्मीक वाडावळ जाता ना तुज्या आनी म्हज्या मागण्यांची वाडावळ जाता ना जाल्यार तुजें आनी म्हजें जिवीत ना देखून संवसारी संगतींनी कितें म्हणटा देवाचे उतर शांत रावा म्हणटा उलोवंक वचनाकात म्हणटा किर्तनाचो बूक अवसर 40 आनी 10वी ओळ वाच शांत राव म्हणटा शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया. काल हांगा वस्तिरेतीर संपली काल 2 वरार वस्तिरेतीर संपली हांव ब्रह्मावर वेचो उडपी मुखार ब्रह्मावर वेचो म्हज्या सांगात गाडयेर 5 जाणां आसलीं एक कडपाडीचो भाव आसलो तो बसलो हांगा 5 दीस वस्तिरेतीन ताका हांवें पळयलां शांत आसलो कसो आसलो ओडोली पादाचेरीन सांगलें न्ही की 1 दीस 2 दीस 3 दीस तुमकां अर्घा दिवंक दिल्यांत तुमकां तुमी समर्पण करा म्हळ्यार कोणाची तोंडां उक्ती हांगा शांत आसलो मोगाच्या भाव भयणांनो कारार बसलो तसय हांवें कार चालू केलें तसय ताजें तोंड अशें उक्तें जालें की काडपाडी देंवता ताणें बंद करूं ना मोदीची विशय पॉलिटिक्साची विशय आनी कळ्ळें CAA विशय NRCचे विशय आनी कितल्यो विशय तोंड उक्तें गेल्लें बंदूच करूं ना आनी हांगा 5 दीस तोंड बंद जाल्लें उक्तेंच तितलोच शांत आसलो हांगा आनी थंय तितलोच उचांबळ मागीर म्हाका हूं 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 म्हणून पुरो जालें मागीर आनी 2 जाणां भयणी आसलीं तांकां सांगता हांगा उडपी कारावळी देवंक आसलें आनी म्हटलें कारावळी खंय देव वयताय म्हणटाना वो म्हणटा कारावळी गी थंय संजीवनी बार आसा न्ही थंयच आनी त्या ह्या भयण्यांनी सांगलें बाबा 5 दीस देवाचें उतर आयकोन आयलाय आतां म्हणी त्या बाराचीं नांवां घेवची सोड म्हणलें त्या दाळा तो म्हणटा म्हाका खंयच्या गांवांत गेल्यार ही वळख जावची बाराचीच म्हणल्यार बार सांगल्यार तो वाट सांगता खंय म्हणून त्या भयण्यांनी हांव कांय उलोवंक वचोना हांव शांत आसलो त्या भयण्यांनीच आनी ताका थंय कटपाडी वता वता ताका उठलोवन घेतला तांणी तूं सैब आतां म्हणी ते वाटे सोड आतां म्हणी ते वाटो सांड ते वाटो तूं परतून धरिनाकाय म्हणून कित्याक हांव सांगता की म्हळ्यार आमी खंय शांत आसा जे थंय शांत रावा ना आनी खंय आमी उलय जे थंय आमी कशीं आसता शांत आसता हांगा आसलो आनी एक भुरगो आसलो वस्तिरेतीन 23 वर्सां उतरल्यांत 4.5 वर्सां इंजिनियरींग जालां खंय मोगाच्या भाव भयणीनो फादर जेरीन शिकोवन दिताना हांव त्या फाटल्यान बसून त्या भुरग्यान बायबलान तूं उलडोनचें कोंबयेन कोस्तर उचल्या उस्तून हांव पळोवन आसलो पाद्र्याबान एक उतर सांगलें बायबलांतल्यान एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 4 चवथी ओळ म्हणलें तुमी आतां काडूंक वानाकात सांगचें मात्र एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 4 चवथी ओळ म्हणटाना हो भुरगो 4.5 वर्सां इंजिनियरींग जाल्लो भुरगो उत्पत्ती ग्रंथांत पळयते आसा तेका नवो सोल्लो खंय आसा पर्नो सोल्लो खंय आसा एपेस गांव खंय आसा आनी मुल्की खंय आसा म्हणटा कांय खबर हांवें कितें म्हणचें मोगाच्या भावनात आमचे शिकाब डिग्र म्हण आमचे आत्मीक जिणी आनी आत्मीक वाडावळ खंय पावल्या आमी खंय उलय जे थंय शांत आसता आनी खंय शांत आसा जे थंय आमी उलोवन आसा आज आमची जिणी पुरा आत्मीक जिणी आनी आत्मीक वाडावळान पुरा कितें जाला की म्हळ्यार
देखून बदर विक्रमान सकाळी सारकें सांगलां खंय बार आसा ती वाट आमकां सारकें कळीत आसा आनी जायत्यांगे खंय उलयचे आनी खंय उलोवंक नजो हें कळीत ना मोगाच्या भावपणीन. हांवें म्हज्या मतीन एक चिंताप केलें, हांव ते देवाचे उतर दिवचो चमनीस म्हाकाच आनी इतलो संगती सांगलो म्हूण, आनी कोणी दुसरे म्हणल्यार कितले सांगता आसलो गी म्हणून. 4 दीस हांगा म्हज्या थांवड्याचे उतर आयकून म्हाकाच इतले संगती तो सांगून गेलो, कोणी दुसरो आसलो जाल्यार आनी कितल्यो संगती. आमी हांगा 5 दीस देवाचे उतर आयकून पवित्र आत्म्याचे अभिशेक जावन गेल्ले. बार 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 बारा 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 बारात जाले ते वयता वरेक म्हाका बारा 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 तितल्यांच. आतांय सांगता खंयचो बार सांगा वाट सांगता खंय, खाली बाराचें नांव सांग म्हणटा तो बारात खंयच्या गांवांक वयता म्हणटा तो सांगता खंय. आज आमी तांतुपुरा मस्त मुखार आसा, पूण हांगा सैतानाक इडे दिवचो जागो येताना देवाचे उतर कितें म्हणटा परत वाच. शांत रवा. सैतानाक इडे दिवचो वेळ येताना, तुका ताळण्यांत ओडचो वेळ येताना, तसले उतरां तसले जागे तसले अवकाश तुका येताना देवाचे उतर म्हणटा तूं शांत राव शांत राव. आमकां जायत्यांकी खंय शांत रावचें म्हण गोत्तू ना. देखून सादी भाशेन तुमकां सांगता, कोंकणी भाशेन सांगतात न्ही की भुरगीं आसल्या मुखार वचोन तुज्या भुरग्यां विशयात ओडपाण उलयनाका, भुरगीं नातल्ल्या आवय बापाय लागीं वचोन तुज्या भुरग्याचें ओडपाण उलयनाका, घोव मेल्ल्या बायले लागीं वचोन तुज्या घोवाच्या सोबाय विशयांत उलयनाका, बायल नातल्ल्या दादल्या लागीं वचोन तुज्या बायले विशयांत ओडपाण उलयनाका, आज पर्यंत आसल्या पिडेस्ता लागीं वचोन तुज्या बालायके विशयांत ताज्या लागीं व्हड उलयनाका, एका दुबळ्या मनशाच्या घरा वचोन तुज्या ग्रेस्काय मुखार उलयनाका. आमकां सादी भाशेंत कोंकणी भाशेंत इतलीं बरां उतरां आसात. आमी शांत खंय रावचे मोगाच्या भावपणेनो, खंय सताक साक्ष दिवंक आसा पळय थंय आमी शांत रावचे गी नाका. हांव तुमकां सांगता, हांवें देवाचें उतर दिताना हांवें कितें चूक सांगलें जाल्यार मोदें उबें रावन म्हाका जाप दिया, सवाल घाला. शांत रावची तुमी गरज ना. हांवें सदांच आनी जेजूक देवाच्या उतराक विरोध आसलें काय सांगलां जाल्यार मोदें उबें राव आनी म्हाका सवाल घाला. शांत रावची गरज ना. पण तोच अवकाश तुमकां सताक दिवंक येता न्हय, तुमी शांत रावची गरज. एक डॉक्टर आनी एक वकील बरे फ्रेंड खंय चड्डी दोस्त म्हणटात पळया, बरे चड्डी दोस्त. वो डॉक्टर आसा पळया, एक दोगांक एक फंक्शन आसलें, हे दोगी जाण लॉयर आनी डॉक्टर दोनीय त्या फंक्शनात एटेंड जाले. बरे इश्ट जाल्यार डॉक्टर वचून एक मुल्यार बसला, एकलोच बसला, शांत बसला. वो वकील या डॉक्टराक सोदून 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 सगळ्या या माटवांत खंय सोदल्यार ना, निमाणे डॉक्टर वचून शांत बसल्या लागीं गेलो. वचून या डॉक्टर लागीं वचून उलोवंक लागलो, न्ही डॉक्टर कित्याक तूं एकलो बसलाय, एकसुरो बसलाय, विंगड बसलाय आनी शांत बसलाय म्हणटाना डॉक्टरान म्हणलें, अळय सायबा हांवें उलोवचें आतां सोडलां म्हणा लागलो. हांवें उलोवचें सोडलां आनी बंद केलां. कित्याक? अरे कित्याक म्हळ्यार हांव इतलीं वर्सां शिकोवन रात दीस न्हीद सोडून इतले लाख खर्चून इतल्या कश्टान एक डॉक्टर जाला, पूण लोक कितें करता की म्हळ्यार हांव अशें फंक्शनांत इल्लें पळोवन लोक म्हज्या लागीं येता, उलयता उलयता उलयतना तांची पिडा सांगता, पिडा सांगता सांगतना म्हाका इल्लीं वखदां सांगाचें पडटात, वखदां म्हज्या तोंडांतलीं वेतात, अशेंच बरीं जावन वेतात, म्हाका कांय फायदो पळया न्ही पळया. आतां डॉक्टरान एका गार्डनान त्या माटवान बसून उलोवन ताची वखदां सांगल्यार कोणी पयशे दिता न्ही ताका, समजत ना. म्हणल्यार डॉक्टरान उलोवच्या जाग्यार उलयचे. कित्याक कित्याक खंय उलयचे आनी खंय उलोवंक नजो म्हण तुका आनी म्हाका कळीत आसाचे मोगाच्या भाव भयणानो. अशें हो डॉक्टर म्हणा लागलो खंय जायत्या जाग्यांनी लोक असोच येता उलयता आनी धर्माक वाखात घेवन पिडा बरी जाता. हांव शॉपान पळयता कोण येनात. ओ तशें अशें गी म्हणून वकील गेलो खंय जाय सायबा आनी मुखार हांवें उलयना म्हूण गेलो जाल्यार कितें करचें. दुसऱ्या दिसा वकिलाच्या घरा ताचें बिल्ल आयलें खंय. कोणाचें बिल्ल आयलें? डॉक्टराचें. उलयल्याक पीस घेता तो. आतां वकिला लागीं तो बेश्टें उलोवंक ना, तितलें उलयल्याक ताणें पीस धाडलां. कित्याक आमी शांत रावचें म्हणचें. देवाचें उतर कित्याक म्हणटा? पुरा कडेन उलयनाका. हांवें जायत्या फुडें सांगलां, ಮಾತನಾಡಲು ಪ್ರಯತ್ನ ಪಡುವ ಅಗತ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀನು ಮೌನವಾಗಿರಲು ಶತ ಪ್ರಯತ್ನದ ಅಗತ್ಯ ನಿನಗೆ ಇದೆ म्हणून. उलोवंक आमकां प्रयत्न करची गरज ना, पूण खंय उलयचे, खंय उलोवंक नजो, खंय वगे रावचे.
म्हणून प्रयत्न करची गरज असा मोगाच्या भाव भयण्यानो. कितल्या बटी फादोजीरी सांगला हांवें व्हरून मुलकी कितली मुलकी सांत्यान देवाची दिला कोणी आयकाता ती म्हणला वय मग सांत्यान वचून ओगे आसा जेगी नाका थंय वचून देवाची उतर दिला कोण आयकाता पिया हाडून खायली मिरसांग हाडून खायली तुझे देवाची उतर आयकाता ती. आज अशी जाला तुझ्यानी म्हजी जिणी कारण कितें आत्मीक वाडावळ तुझ्यानी म्हजी जायची ते दळा देवाचो पवित्र आत्मा तुका सारकें प्रेरण दिता मार्गदर्शन दिता सुचाने दिता खंय उलयचे खंय उलोवंक नजो. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयण्यानो लेवी शास्त्र 19:16 वाच. लेवी शास्त्र वस्वर 19:16 वाच. तुमच्याच लोकांमध्ये तुमच्या लोकांमध्ये फोट खोबरं सांगून भवा नकात. पोट खोबरं सांगून भवा नकात. हा आता आमच्या लोकांमध्ये म्हणता संवसारांत मस्त लोक आसा वय मू आसा की ना इतलोच लोक संवसारांत आसचो मस्त लोक आसा पुऱ्या लोकांची दुकान म्हाका वळख आसा की ना. आता आमचो लोक म्हणल्यार कोण कितल्या लोकांक तूं वळखताय कितल्या लोकांक की तुजी वळख आसा तितल्या लोकांचे खबरो तुका आनी म्हाका सांगा न्ही कोणी जाप दिनात. तितल्या लोकांचे खबरो आमकां तुज्या लोकांची म्हणजे तुका वळख आसल्याची या तुका बरें केल्ल्याची या तुज्या गरजेन पावल्ल्याची या तुका आदार दितल्याची खबर तुका ते खबरो तुका खबरो करचे कोणें सांगा. लांबजीबाच्यांनी लांबजीबो कोणाच्यो म्हणा नाकात बायलांच्यो म्हणून बडोंक आसात खबरो करतेल्यांच्यो. तुमी आयकालां की जिराफेची जीब कितली लांब आसा 21 इंच आसा खंय कितली वाव थोड्यांक कांय लागले तांच्या की आमची ओड आसा म्हणून कोणी आसाची 25 ना ते आनी ओ काल म्हणटात 21 इंच ताची आसा खंय. आनी जिराफे तुमी पळयला जाल्यार ताज्या जिबेन ताजो कान क्लीन करून घेता खंय. आमच्या बरी बड्स घालची गरज ताका ना आमकां बड्स घालीचे पडटात. जाल्यार इतली लांब जीब आसा ताज्या जिबेन ताजो कान तो नितळ करून घेता जाल्यार कोणाक म्हणी तो वायट करूंक येता की कितली लांब जीब आसून कोणाची खबरो करता की कोणाचे भशेन ते उलयता की. आज मोगाच्या बाबडीन आमी एकेका मन जादी जावन तुवें हांवें शिकायची एकेका मन जादी जावन आमी कतार आसतना एक मनीस आसलो आमच्याच गांवचो आतांय म्हज्या फ्रेंडशिपार आसा केन्ना येता उलयना तो येयले ताका सांगचें ना इल्लो उबळा म्हणचें जीब मोठी उलोवंक सुरू केला बंदच करिना उतरां सारकी तो कितें उलयता म्हूण समजना पूण उलोवंक सुरू केल्यार तो बंद करूंकच करिना. पूण हांगा म्हणटा तुमच्या लोकां मदें तुमकां खबरो करी नाकात. परत वाच. तुमच्याच लोकांमध्ये तुमच्याच लोकांमध्ये फोट खबरो सांगून भवा नकात. फोट खबरो सांगून भोवा नाकात. खबरो सांगचें कोणाचें काम खबरो करचें काम कोणाचें सैतानाचें. इशिली खबर तिशिली खबर इशील करता जाल्यार सैतानाक इडें तूं दिवन आसाय. आनी तुवें कितें बरें जोड घेतलाय पळय एका घडयेन ताजो निसांतान मोगाच्या भाव भयण्यानो हे देवचाराचें काम पळया खबरो कोणें कोणाच्यो केल्यात आयका. लुका सवांजेला वस्वर 23:10 वाच. लूक 23:10 वाच. कोणें कोणाचो खबरो केल्यात पळया. प्रधान याजक आणि शास्त्री मुखार येऊन प्रधान याजक आनी शास्त्री मुखार येवन कठीणायेन ताचेर गुन्यांव म्हणटले. कोणाचेर गुन्यांव मानलो तांणी कोणाचे खबरो केल्ले तांणी सांगा धैर्यान सांगा. प्रधान याजकांनी शास्त्र्यांनी कोणाचे खबरो केल्ले देवाच्या सेवकाचे खबरो केले. देवाच्या सेवकाचेर तांणी गुन्यांव मांडलो. मोगाच्या भाव भयण्यानो काम कोणाचें हे सैतानाचें. सैतान ह्या प्रधान याजका मुखांतर ह्या शास्त्र्या मुखांतर वावुरतलो आनी जेजून करचें तें बरें काम ओमची ती बी वाडोवन येयना त्या बियेक चिड्डूंक पळयतले काम सैतानाचें. ह्या प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी इडें कोणाक दिल्लें कोणाक इडें दिलां सैतानाक इडें दिल्लें.
देखून देवाच्या सेवकाक जेजू क्रिस्ताक ते चिरडूंक पळयतले. हे देवाचे उदर, हे देवाचे राज, हे बरें काम मुखार वसोंक नजो, हे हांगा दांबीचे बंद करीचे, हांगा पूर्ण सोडीचे म्हणिल्ल्या बरी. काम सैतानाचे उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 वळयका. सैतानाचे काम देवाच्या सेवकां विरोध खबरो व्हरचें, बरें काम आडोवचें आनी सर्वेस्परा मुखार पिर्याद मांडची काम सैतानाचें. बुक ऑफ रिव्हलेशन चॅप्टर 12:10 वाच. तेदवा सरकार ओढ एक ताळो हांवें आयकलो. सरकार व्हडलो एक ताळो आमी आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयले, दारान आयले, सुटका आयली, जैत आयली. देवाची पदवी आनी राजवडकी आ? आनी ताच्या क्रिस्तचो अधिकार स्थापीत जालो. आ? कारण कारण आमच्या भावा विरोध आमच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतेल्या म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर चूक म्हणतेल्या कांड धर्नीक शेवटीला. देवाचे बरें काम, हे देवाचे उतर म्हणजे बी वमतेल्यांक, ही बी वाडाशी करतेल्यांक, ही बी हेरांक मेळाशें करतेल्यांक सर्वेस्वरा मुखार वचोन खबरो करता, पिर्याद मांडटा, गुन्यांव मांडटा आनी तांकां दामूक आनी चिरडूंक पळयता. हो खोटो मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून जेजून म्हणलें आमच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आनी ह्या खोट्या तावन राखच्या खातीर तुमी कितें करीचे? मागाचे, न्हिदोन पडोंक नजो, जागृत जायचे, उठाचे. हे बरें करूंक सोडिना, हे सत परगट जावंक सोडिना, हे बी वाडोवंक सोडिना, तो गुड्डावंक पळयता, माडोवंक पळयता. देखून हाज्या पयलें तुमकां फादरजेरीन सांगलां, हांगा केरना तावनी वस्तेरेचेर सुरू जाला, ते दोळ तावन सैतानाची कामां हांगा कितें जाल्यात? कशी हांगा देवाची बी वाडोवन येता पळया, ताजी कामां वाडोवन आयल्यात म्हूण सांगलां. आयकोनांगी कितले दुस्मान, कितले विरोधी आनी कितले उपराटल्यात. कित्याक तांचें कामच तें, ताजें कामच तें. कोणें ताका इडें दिलां पळय, तांकां घेवन तो तांचो उपयोग करता. मोगाच्या भाबणीनो, आज तुवें नेवें ताका इडें दिल्यार आमचे मुखांतरी तो सताक विरोध रावंक उपयोग करतलो. देखून सांग पावल कित्याक सांगता? एक चोरी किंचित ताका इडें दिनाका ते दिशात जाल्यार जिवीत विभाडतले. कित्याक ताजें कामच तें. सुरवेर थावनूच तो घातकी म्हणटा. जुवांचो वांजेले अवस्वर 8:40 वाचा. John 8:44 वाच. सुरवेर थावनूच म्हणटा तो घातकी. देवसराची पिळगी तुम्ही, देवसराची पिळगी तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे चलूंक तुमकां खुशी. सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार. तो केदींच स्वताच्या पक्षेक ना तुल्लो. बऱ्या कामांक तो ना. हे देवाचे उदार वाचूंक या परगट करूंक या देवाचे राज मेळच्या कामांक तो पयलें धांवनी ना. देखून मोगाच्या भाबणीनो, आमी आसल्ल्यांनी ताका इडें दिवंक नजो आनी ताका इडें दिनाशें राव जाल्यार कितें करीचे? शिराक प्रदेश बूक अवस्वर 4:20 वाच. शिराक 4:28 वाच. सता पसत मरण पर्यंत झूज आनी सर्वेस्पर तुज्या पक्षान जस्तलो. संसार विरोध जातलो. जावंक पुरो तुज्या वाड्याचे पिरगतीचे विरोध जातले, तुज्या कुटुंबाचे विरोध जातले. पूण सत तुवें उखलून धरतना तुज्या आनी म्हज्या पक्षान कोण आसतलो? म्हजे सवे हांव भियेना म्हजे सवे हांव भियेना. पळयणाराव या सताच्या पळयणार जर तूं आसाय तर तुजे सांगाता कोण आसा? जेजू आसा. देखून ते कन्नडान ती मॅसेज सांगतात. ಹಣದ ಬಲದಿಂದ ಕ್ಷಣಕಾಲ ನಾವು ಬದುಕಬಹುದು, ಆದರೆ ಸತ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ನಾವು ಚಿರಕಾಲ ಬದುಕಬಹುದು. म्हणून ಹಣದ ಬಲದಿಂದ ನಾವು ಕ್ಷಣಕಾಲ ಬದುಕಬಹುದು, ಆದರೆ ಸತ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ನಾವು ಚಿರಕಾಲ.
सासनांच्या सासनांक सदांक खाल तुव्यान हांवें या सदाच्या बोळान जिवंक जाता मोगाच्या भाव भयणान. देखून कितलोय विरोध आसूं दी, वायट आसूं दी, उपराट विरोध आसूं दी, सत तुजे लागीं म्हजे लागीं आसतना सताचो देवाचो आत्मा तुज्या आनी म्हजे सांगात आसा की ना. हे सत मोगाच्या भावा भयणीन तुज्या लागीं म्हजे लागीं आसा जाल्यार देंवचाराक इडे ना. पळया तुज्या जिणयेंत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या वावरांत, ह्या आत्मीक जिणयेच्या वाडावळींत सत तुवें घट्ट तीर भद्र आसरो करून घेतलाय जाल्यार देंवचाराक इडे बिलकुल ना. ओ जेजू तुज्या आनी म्हज्या सांगात आसा मोगाच्या भावभयणीनो. सता खातीर सगळ्या संवसारान तुजो विरोध केल्यार होडना, तुज्या कुटुंबान तुका भायर काडल्यार होडना, तुज्या पिरगजेन तुका पुरिना म्हणल्यार होडना. सत तुजे सांगात आसा जाल्यार सर्वेस्वर देव तुजे सांगात म्हजे सांगात आसा. जकारिया प्रवादीचो बुक वसवर 8:16 वळ वाच. जकारिया चॅप्टर 8:16 वाच. तुम्ही पाळूंक जाय ती कर्तव्या. पळया तुम्ही पाळूंक जाय ते एक कर्तव्य. हे कर्तव्य ते एकामेकाकडे सत उलया. त्या दळा सैतानाक तुज्या आनी म्हज्या मदें इडे पळया न्ही. एकामेकाकडे सत आमी उलयतना, सता प्रकार आमी जियेतना सैतानाक इडे थंयसर ना. देखून एकामेकाकडे सत उलया. तुमच्या दारवाट्याकडे आणि तुमच्या दारवोट्याकडे, दारवोटो म्हळ्यार समजता मू तुमच्या बागलाकडे, दारवोटो म्हळ्यार बागील, बागला कडेन सता प्रमाणे न्याय निर्णय करूंक शांती स्थापित करा. हा पळया न्ही तुज्या घरच्या दारवोट्यार, ह्या सभेच्या, ह्या पिरगजेच्या खंयसरी सत आसा जाल्यार थंयसर कितें स्थापीत जाता? शांती. आज मोगाच्या भावभयणीनो जायत्यांच्या कुटुंबांत, लग्ना जिवितांत, या तुमच्या संवसारी जिणयेंत शांती ना. कारण कितें की म्हणल्यार आमचे थंय सत नातल्या वरवीं शांती ना. तुमी जाणात संवसारांत कितलें पोटी आसा म्हण तुमी जाणात. आतां जायत्या काजार जाल्ल्यांच्या जिणयेंत शांती ना. कारण कितें? काजार जातानाच पोटी मारूंक सुरू करतात. वय की नाही? पोटो दाखोवचो ऐश्वर्या रायचो. काजार जाल्या उपरांत तें दिसता मायावती. तुमकां सांगूंक नाका, हांव सांगता. पोटी पुरा सुरवेरच पोटी सुरू जाता. एक दल्लाली आसता कसोय, तो ताज्या पयशां खातीर कितेंय म्हणी तशें अशें म्हणटा. म्हज्या चाकय चेंडू, मोठी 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 कांकणां, चेनी घाल, पुरा घाल. काजार जालें, बऱ्यान काजार जालें. काजार जाल्या उपरांत ताज्याच मायनांनी मावान येवन म्हज्या लागीं सांगलें, उतार कित्याक पडकीरपण करीचें आसलें, ती डुप्लिकेट कांकणां कित्याक घालीची आसलीं गी म्हणून. डुप्लिकेट रोड गोल्ड कांकणां आनी चेन नेकलेस घालून काजार जावन गोवाक मस्त भांगार आसा म्हूण दाखोवन मागीर गोवान भांगार खंय गो म्हणटना डुप्लिकेट म्हळ्यार शांती आसाय. मागीर ब्रह्मवर आसा, मेळना तुमकां शांती ना. देखून हांवें म्हणचें तुमकां समजना. हर एक सुरू जाता पोटी जावन. हर एक बिजनेस तुमचें सुरू जाता पोटी जावन. हर एक घरा बांदतना तुमचें सुरू जाता पोटी जावन. देखून त्या घरांत, त्या बिजनेसांत, त्या लग्ना जिवितांत शांती आसाना. देखून हांवें म्हणलें, देखून हांवें तुमकां म्हणलें, ಹಣದ ಮೇಲೆ ನಂಬಿಕೆಯನ್ನು ಇಡಬೇಡಿ, ನಂಬಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಹಣ ಇಡಿ. 1 रुपये जाल्यार होडना. सतांते काम सुरू करा, सतांते वावर सुरू करा, सतांते बिजनेस, सतांते घर, या सतांते लग्न, हर एक सतान जाऊन दी. कोणाचं सांगत असता असा. एक सैरीक पळोवंक वेतानाच, सैरीक पळोवन वेता वचून चेडवाक पळयताना, आडू चेडवाच्या घरा वचून बसताना चेडू ना इल्लो वेळ येयलो. चेडू ना सांगता आवय लागीं, आवय बापायला घरा. इल्ले वेळ ही उलोवन रावली न्हवरो आनी पुरा. इल्लो वेळ येताना चेडवाक विचारलें का आवयन, खंय गेल्ले गो? अरे डॅडीची BMW येवना मम्मी, आज इल्लो वेळ जालो म्हणलें. खंय? चेड्यान पट्टा हा म्हणलें. जायत म्हणलें चेडू. डॅडी लागे कितें आसा? BMW कार आसा म्हण चिंतलें आनी पट्टा हा म्हणलें. काजार जालें. काजार जावन 2 म्हयने जाल्यार हें रिक्षारच येता, रिक्षारच वयता, रिक्षारच घुंवता. विचारलें न्ही त्या दीस तुवें म्हाका पळोवंक येताना BMW म्हणून खंय आसा कार? हो तें न्ही BMW. तें त्या दीस म्हज्या डॅडीचें काम करचें चेडू येवना, बर्तन मांजने वाली. घरा काम करचे BMW कार नहीं, बर्तन मांजने वाली नहीं आया था, वही बोला था म्हणून.
मागीर शांती आसाय ओ BMW कार आसा म्हण काजार जाल्लो मागीर फायटींग आसा की ना शांती ना अशांती असामाधाना देखून मोगाच्या भावपणीनं आम्ही जायती कामां सुरू करता आणि सुरू करतानाच पोटी म्हणजे सैतानाक किडें दिवन सुरू करताल्या वरवीं आज जायत्यांक कितें शांती ना समाधान ना संतोष ना देखून तें उतर पयलें आयका आनी पटी आयका आनी हर एक काम तुमचें दूड उणें आसूं दी मनीस उणें आसूं दी हेल्प उणें आसूं दी पूण सत आसूं दी सतान करा इडें दिनाका सैतानाक वाच परत ती वळ तुम्ही पाळूंक जाय ती कर्तव्य तुम्ही पाळूंक जाय ती कर्तव्य ही एकामेकाकडे सत उलया एकामेकाकडे सत उलया तुमच्या दारवट्याकडे तुमच्या दारवट्याकडे सताप्रमाणे न्याय निर्णय करून सदाप्रमाणे न्याय निर्णय आसूं दी शांती स्थापित करा आणि त्या दळा शांती स्थापित जातेली आणि त्या दळा तुम्ही सुरू केल्या हर एक कामात समाधान असतेलें देखून आम्ही हेरांक दुर्वोन फायदो आसा की कोणाक दुर्वोन फायदो ना मोगाच्या भाव भयण्यानो आमी आमकांच समा करीचे आमी आमकांच पयलें पळयचे हें देखून हांवें सांगलां हाज्या पयलें मण्णू देವರು ದೇವರಲ್ಲ ಕಲ್ಲು ದೇವರು ದೇವರಲ್ಲ ಮರದ ದೇವರು ದೇವರಲ್ಲ ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಮಾಡಿದ ದೇವರು ದೇವರಲ್ಲ ಪಂಚಲೋಹದಿಂದ ಮಾಡಿದ ದೇವರು ದೇವರಲ್ಲ ಆದರೆ ತನ್ನನ್ನು ತಾನು ಅರಿತು ತಾನೇ ಯಾರೆಂದು ನಿನಗೆ ತಿಳಿದರೆ ನಿನಗೆ ನೀನೇ ದೇವರಾಗುವಿ म्हणून ತನ್ನನ್ನು ತಾನು ಅರಿತು ತಾನಾರೆಂದು ನಿನಗೆ ತಿಳಿದರೆ ನಿನಗೆ ನೀನೇ ಮುಂಚೆ जेजू म्हणलें सत तुजे लागीं आसा जाल्यार मुर्तींती देव ना रुखांती देव ना भांगारा मणकांती देव देव खंय आसा वस्ते रे तरी गेल्ली बरी जाणात वय मू पादोजेरी बरें गुंडाळन तें सत आमकां जाणा जावयता देव खंय आसा यांना उलायड उरले रे म्हणून सत म्हणलेलो देव सत म्हणलेलें उतर तुजे भितर आसतना सैतानाक किडें देवचारा किडें ना मोगाच्या भाव भयण्यानो एपेसकारांक बरयलें पत्र आमी थंयसर सांगता ನಾವು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು ದೇವರಿಂದ ಹುಟ್ಟಿದವರು ಆದ್ದರಿಂದ आमच्या लागीं आमी तशें सत आसा एपेच्या चॅप्टर 4 वर्स 25 वाच एपेसकारांक बरयलें पत्र वर्स 4:25 वळयका ह्या पासून सर कपटीपण तुम्ही पैस करा आणि एकामेका सत उलया ब्रदर विक्रमन बरें सांगला सकाळी वय मू जेजू लागीं कपटपण आसलें गे ना लोकां मुखार एक नमन दुस्मना मुखार एक नमन या बापा मुखार एक नमन या याजकां या शास्त्र्यां मुखार तो एक नमन आसलो गी एकच सत कष्टांच्या वेळार दुखाच्या वेळार मरणाच्या वेळार एकच सत कोणाचें नांव काडिल्लें सत म्हणलेल्या बापाचें नांव ताज्या जिबेर आसलें कपटपण ताजें तें कितल्या बरें ब्रदर विक्रमान आज उखलून धरलां जेजूक आनी त्या सताक मोगाच्या भाव भयण्यानो देखून फादर जेरीन म्हणलें पयली बरी बुन्याद ताणें घाली म्हूण सांगलें आयकोना गी कित्या कपटपण तुजें तें म्हजें आसूंक नजो कपटपण आसलो मनीस कोणाक कितें दिता सैतानाक कितें दिता देवचाराक कितें दिता आनी तें कपटपणाचो तुजें नाश जावंक पावता म्हजो नाश जावंक पावता आमी कोणाक मोस वंचन करून पाड करीत म्हण हांव चिंता जावंक पुरो पूण हेरांक पाड करूंक हांवें जायना हेरांक वायट करूंक हांवें जायना कित्याक म्हळ्यार कपटपण नासलेल्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा आमी आतां परत वाच कित्याक आमी समेस्त एकच कुडीचे सांदे कोणाची कूड ती कोणाची कूड एकच कूड म्हणजे त्या कुडीच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे आमी सांदे जॉन 18:37 पळयान गे जेजून सैतानाक कितें दिवना म्हणून हांव तुमकां सांगूंक आशेता देवाचें उतर तुमकां सांगूंक आशेता जेजून सैतानाक कपटपणाक पोटी कितें दिवना जॉन 18:37 तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम वाच ह्या पासून हांव जल्मल्लो ह्या पासून हांव संवसाराक आयला सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता जेजून म्हळ्यार सताक रुजवा दिवचें ताजें काम आमी म्हणया आतां पोटीक रुजवा दिवचें म्हजें काम सांगा तर सांगा सगळीं सांगा
सदाक रुजवात दिवचे सदाक रुजवात दिवचे म्हजें काम आनी बडी सांगा कित्याक म्हळ्यार आमी कितल्या बडी सांगता म्हळ्यार तितल्या बडी महिमा कोणाक जाता म्हाका न्ही जेजूक महिमा जाता बापाक महिमा जाता देखून सैतानाक देंवचाराक इडे दिवचें नाका कितें सत आमकां मेळ्ळां जिवीत आमकां मेळ्ळां तें घट्ट धरया हेंच जिवीत तुका आमकां बापा सरशी वेतलें तें सत तुका आमकां बापा सरशी व्हरतलें हेंच जिवीत म्हाका फाव जालां तें तुमकां सगळ्यांक फाव जावन दी म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.